एका गांवच्या सामकार एक वरिश्ठ रान आसले। ह्या गांवांत 4 गायो रावताल्यो। तांची इश्टागत खूपच घोट आसली। चारूय जाण एकामेकाचो सांगात केदनाच सोडिनासल्यो। सदांच एकामेकाक विस्वाशी। चारूय गायो चोरवाक गांवांत सून रानांत बरोबर वेताल्यो आनी बरोबर परतून येताल्यो। त्या रानांत एक वाघ रावतालो। ह्या वाघान चारूय गायांक पळयल्ली आनी केदना काय तो तांचेर आक्रमण करून तांकां खावूंक सोदतालो। एक दीस वाघान तांचेर आक्रमण केलें, पूण चारूय गायांनी सांगाताक रावन वाघाक जबरदस्त धोमणे मारले आनी बरोच गंभीर परिस्थितीर पावयलो। खूपच मार ताका लागलो। थोड्या दिसांनी वाघ परतून आयलो आनी ताणें पळयलें की 4 गायो एकामेका लागीं झगडटात। वाघान आपले मतीन चिंतलें, होच वेळ बरो आसा, आनी व्हडा नेटान एके गायेचेर आक्रमण केलें। तरूय उरलेल्यो 3 गायो झगडटात। हो सयक घेवन वाघान एक एक करून चारूय गायांक आताक केलो आनी अशें करून गायांनी आपलो जीव होगडायलो आनी वाघान हाचो फायदो काडलो। शिकवण: युनिटी इज स्ट्रेंथ। एकठांय आसल्यार कोणूच आमकां हारूंक शकना।